Hello everyone, welcome back to Bappa's Kitchen. Today we are going to show you how to make a papas pada. papas पडाचे साल्ले किसमुरी. हाय बाप्पा. हाय. कसं करतेस ते आज बाप्पा? आज आम्ही त्यांनी सांगितलं नव्हतं मी पपच पळा साल्लीचे किसमूर करूया रे म्हणून हा. किसमुरी म्हणे रे एका चटणीशी साल्लीन करचे साल्ली मेडिसिनल व्हॅल्यू अस म्हणून सांगला आम्हाला ती करतली त्या देखून हांव तुमकां सगळ्यांक कळो म्हणून न्हू सांगता असं. ग्रेट. ओके. सो आता कस कसं इंग्रेडियंट्स बाप्पा? आम्ही ऑलरेडी यात सॉर्ट करून दवरला थोडीशी. इंग्रेडियंट्स सांगता सुरवे आम्ही पपच पळा साल काडका चिके आता काडची कशी म्हणून दाखयता त्यानंतर ताका तन मिरसांग मीठ चिंचांब हरवी जिरे हरवी कोथंबरी हे मसाला वस्तू हे मसाला वस्तू का सोय घालून घेऊन थोडी सोय पावता आमगेला साल मस्त ना थोडीची ते देखून थोडे किसमूर करची तक तक मॅचिंग प्रपोर्शनेटली सोय घालची त्यानंतर हे सपोर शिंचे पियाव शिंदून तांतू भरसोचो जाल्यार अनेक हिंगा कुडक घाला असा दवरणे आम्ही हिंगा पिट्टी घालया तशी देखून त्या बरशिल्यार हे तोळणू बरशिल्यार किसमूर जाली तितले होय. ओके राईट. सो बाप्पान सांगलं थोडे हिंग आहे घाल का म्हणून सांगून. सो विल जस्ट कीप द हिंग ओवर हियर. मागीर येता आमी दाखयताची. बट फर्स्ट विल वे द पपश पडा राईट. ओ 420 grams. Nice. So 420 grams of पपश पडतं and ಎಂದುಲ ಪುಟ ಕೊನ್ ಪಳ್ಳೆಲೆ ते आता आम्ही साल काढका ताजी ती साल काढून खाल्लेची ना आम्ही किसमूर करचे अशी ताजी गांडी काढून उडोवची आणि अशी करून चंद करून आमकां जाय जाल्यार शिंचा जाता चिकी दाटी साल काडची. गट्टी आस पपश पळ केन्ना कष्ट जाता हरवे आसतना जाल्यार शार्प आसल्यार रे पण अशी साल काडका. कितलं थिकनेस? होय. ओके. व्हेरी व्हेरी थिन, फेअरली थिन. नो वय थिन्नाची हांतू पल्प येवचे ना तांतू ताजे पळय हो दीक आनी चांग म्हणटा ती ते देखून एक वखदान खावेत तुमी अशी पुरा साल काण घेवका. जालें आतां पपश पळा तुमी हें दवरलें घेतल्यार रेंवें आंबूर कसलें खाव येता सुकी करी येता आंबट करी येता हें आतां आमकां नाका हे किसमुरे रांदयेक हें नाका देखून हांव मातशें दवरता. आतां आमी हें आमगेली साली आमकां जावका हें इन्ग्रेडियंट इम्पॉर्टंट वेजिटेबल म्हळ्यार हें आतां. ओके बाबा. हा कसा आंबट म्हणटा? आंबूर म्हळ्यार चिके पिकला म्हळ्यार ते आमचे गेल्यान आमी आंबूर म्हण पिकनी जून जाना अर्द वर्स ताजी वयली पास कावच्या जाता चेडवांकांनी कुशीन खाता ती ते देखून चेडवांकाय दिवे तर रांदे करूं कसलें करूं येता. हय. आतां आमी अशी सपूर शिंदून घेवका तें तोळण काडच्याक अशी शिंदून घेतलें जालें. अशी स्क्वेअर स्क्वेअर करून घेतला रे त्याला बाजून येतला एकदम हारडते ठीक आहे हाताने निसरच्या पुराव सुलभशी जायना हरवीन देखून. आता या पपश पडलं नी सकट तू सांग असेल त्यातून करचे असेल तुला अम्माना आम्हाला एक दोन पंत केलेलं खाल्ला आम कोपश पळ मेळता ते घराकडे त्यात मात्र केलेलं त्यानंतर मेळणी करणी तशी मस्त जनान कोणय केल्लें न्ही पळय न्ही आम्मान सोडल्यार आम तावळ करतली पपश पळ आसतना कळरी विसरलें ते हांव एक दोन पंत केला आनी खंय काय न्ही आमी कळना लायक जाता कोड न्हू ते. आणि कसं करता पपश पळाचे देयर इज अ पपाइन म्हणून सांगून एक एन्झाइम आसा व्हिच इज युज्ड अ लॉट इन मेडिसिन. आता रॉ असेल तांणी ताजे रेझिन करताची अँड दे यूज इट इन फार्मास्युटिकल्स and it is basically said to improve RBC, red blood cells count. And it's also used as a tenderizing agent at the hospitality in the near chicken and sakad movu koruka they use this tajik kasa angdi intu melta papaya inge asi so that they use it to tenderize chicken like soft koruka. या आम्ही तांगेला चिकनातल्या आम काही फार्मेसी गोतस म्हणून जालें पळय ताजें आतां आम्माक गोतशी न्हय मेडिसिनल व्हॅल्यू म्हण तितलेची
तुका ताजी सायन्स कितलें म्हणून तसं सकट तांकां कळतना न्ही खुशीर करतली ही रांदय लायक परंबोळस वय लायक परमळ पपश पळा परमळ लायक ना इट्स अ व्हेरी रॉ पपश पळा परंबोळ अँड तुमकां किस मोरी सकट जाता जाल्यार यू कॅन ऑलमोस्ट एक अंदाज येता की वॉट इट मायट टेस्ट लायक म्हणून सिंधून पळय इतलें मेळ्ळें आमकां मस्त पुरी Okay, guys, so I will just wait a little bit. So about 86 grams of skin nasta. So this is nice, not bad. Okay, Bapma. So what is the next step? आता नेक्स्ट स्टेप कसं म्हणा चडे मीठ राव का पिट्टी लायत हरळ घालना ते मीठ लायले ते घेता थोडे मीठ कडेन आमकां पियावट घालतना तें मीठ लागतना ते देखून हदळ घालणे ते अशें करून चिरडूचें पूर हात मीठ लागतना तें आतां तोळचें आमी जालें आतां आमी गॅस लावन तोळया तें गॅस लायता सान कायल दवरले जाय म्हणून वेस्ट करता नाका म्हणून व्हडली कायलीन थोडें थोडें खावूं ना हगूर हगूर चंद करून तोडून काडता गडबीड करूनच करपाता अंग दवरला तेल तापो तेल तापले मागीर घालता एक 3 गाण करून तळून काडता मस्त वेळ राखू का म्हणना मिठाक कितलें खावच्याक जावका ना ताका रुचीक ताका घालचें तें ओके सडवान तोळका सडवान तळका मस्त घाल न्हू हें तशें न्ही एक राशी घालचें आनी तळचें न्ही सडवान येवका तें तेला ताका आनी व्हडलो कायल दवरचें न्ही सान कायलीन आमकां जाय जाल्यार तितलें करूं येता तेल वेस्ट जायना आतां आमी तेल तापलें कुडलें एक घाण घालचो हगूर जाग्रेतेर घाल का आंगार पाणी पळोवन घेना अशें हें इतलें खडवें जालें न्हय तें आमी तोळून काडटा 3 वंट केलां हांवें आतां 1 वंट तोळून येता तें आमी हांत कांडो व्हरून घेवका कडेर बरसूच्याक मसलान तो अशें करून हगूर तळल्यार थंड सान उज्या तोळून येतना लायक जाता गडबीड करूनच वगी जावका म्हणून फूल ना दाना तळतळ रबल ना दुसान करता सोडी अंदे चिके ऑइली असतं बट डोंट बी अफ्रेड वय ताजितल्याक वता अँड इट्स नाईस अँड व्हेरी नाईस अँड क्रिस्पी ओके हांव सोय घालता हां ताका चूर्ण म्हणटा ते सोय आनी मासल पुरा बरसिले रे ते चूर्ण तयार करून दवरचें जेवतना जाय जाल्यार घाली येता तुमकां आतां आमी कशें खातना कशें करता म्हणून तें दाखयता ते आतां हांव सोय घालता ताका जावका जाल्यार घेतली सोयी साधारण उणें घालका येता म्हळ्यार पपश पळता मेळका नवें एक सोयी खाल्यावर जाता त्या देखून हांव तुमकां सांगता ताजे अर्द आतां आमी तळ्ळें पपश पळयलां नवें ताजी तितल्यांची एक ताज्या उणें घालका मस्त चड जाल्यार सोयेची काडल्यावर जाता पपश पळ्यार रुच मेळना ते देखून इतलें घालें हांवें ओके आतां हांवें परमळा सामान कोथंबरी आनी जीर झाडान घेत सुरवे इथे म्हळ्यार तें चिके पिट्टी जावका एका तोंडा येता ते देखून चिके कुरकुरी आसल्यार लायक वगीत हें जाता जाल्यार अशें करून झाडान घेवपा ते दोनी आमी पिट्टी आसल्यार घाली येता चडचडीची आमी गेल्यार पिट्टी हांव हाडची ना पूड दाखोवन हांव अशी करचें ताज्या अशी धाडयल्यार पक्कनी तुमी जाय जाल्यार ऊन प्लेटार दवरून चिके ऊन करून धाडयल्यार कुडलें जाता हें परमळा मात्र मस्त तोंडायन अशें धाडत तें इतलें परमळ जाता की ना म्हणून सगळें पळोवन घेवका जालें आतां आमी थोडें हिंग घालया हाका येदो हिंग घालता मस्त नाका पियाव पडत न्हू येदें पुरो रुची तक मीठ घालता चिंचम घालता हें म्हाका हें म्हणचें चूर्ण कडेन सोय घालची आतां तद मिरसांग आसा न्हय ती आमी आमगेल्या तिखसाणी तक तीख जाल्यार लायक
इथे कोडच नव्हते त्या देखून तिके व्हड कुचल करता तोंडांत सोदून काडू जात नव्हे काही मेळना आता आमगे इतलें जालें न्हय हें आमी धाडान घेवका सोमांची चेंचून मिरसांगांनी आता सोय घालून धाडा ह्या वाटूच्या ना वाटून करचे अशी करतात केलव जण केलव जण नाही 2 नमुने आसा एक वाटून चटणीना किसमुरी एक वाटीना अशी आता ती वाटीना अशी वाटू जाल्यार मसालो होच मसालो बेडगी मिरसांग घालून वाटूचे आणि तांचे बेस्ट घालून ताका एक पण्ण घालचे हाका पण्ण ना हें रेडीमेड आता अशी धाडाका हें पुरा ताका मीठ मिरसांग चड लागता आता म्हाका पियाव शिंदून घालका सपोर करून हे चुरणांक Oh, like Parambollittu Sajja. I can almost tell what it will taste like. ಪನ್ನ ಉದ್ದ ಏನು ಗಸ್ತುಕ್ತೆ ಪುಟ ಸನಿ ದೂಚಿನಕ 90% of all taste is smell mantachi. वय पुरा टेस्ट स्मेल चेंज आता पियावो हिंगू हे सपूर कोण शिंते पियाव कोचोल म्हणच्याका पियाव कोचोल रेडी करचे दाखव मग किती फ्राय केलं म्हणून रबा हे शिंदून घेता पट वाड कुडकी तण आता येतात अशी ओके राईट चिकन शिंद सपोर शिंद येतं तोंड त्यानं सपोर आयल्यारी लायक जाता थोर आयल्यारी जाता चन दिस का जाल्यार सपोर शिंदू का आता आम्ही पियाव जालो जाय जाल्यार आनी थोडो पियाव घाली येता जाल्यार हांव आतां घालना कसो जाल्यार म्हळ्यार पपश पळा रुची येवच्याक चड पियाव घालचे बदलाक आशेन मस्त खावन वचाय रे प्रेजन ना तितलें घालता जाय जाल्यार तुमकां चड जावका म्हण असले मनशी चड आसा न्हू जेवणाक आनी एक पियाव घाली येता हांव आतां घालना तशी ओके सो नाव इट्स टाइम फॉर द फायनल असेंबली नो वय फायनल आता आमगेलें हें चूर्ण तयार जालें ना हाका हाता मीठ पळयल्यार पळयता हा काय मीठ आसा हा काय मीठ आसा उणी जाल्यार घाली येता चड गेले जाल्यार कांय करूं जायना समज पळय तूं खावन पळय चूर्ण खावन पळय कशें म्हण पळय व्हेरी नाईस ताजे परंबळेक मला लायक आसना त्या देखून आतां आमी पपश फळाचे तळ्यान घाली तांतो ओ व्हेरी नाईस खावच्या खाता आनी काय लायक जाता त्या जिराच्या न्ही कोथंबरीच्या परमळ परंबोळ वय घालता गे पपश फळ खावन पडला जाता ताजे आतां आमगेलें किसमूर तयार अशें करून लास्ट करून अशें बरसिला जालें एक करड्यान काणगेन दवरल्यार जाता कोण की सांगलें फ्रिजरान दवरल्यार मोव जायना म्हणून ते देखून पळयात स्टिला करड्यान घालून फ्रिजरान दवर न्हू कुरकुरी आसता म्हणटा ती जालें आतां आमगेलें पपश फळा सालेचें किसमूर रेडी आसा जेवणा म्हटल्यार जेव येतला एक करून घेवन सुपर व्हेरी नाईस कलर्स तें तुमी सांगता हांव शिकयल ना Alright guys, that's really nice. एक म्हणून म्हाका कशें की बेस्ट रांदे जावं बेस्ट वे बट म्हाका एक म्हणून त्या चारंबरे उपकर खाल्ला म्हणकेची चारंबरे उपकर खाल्ला म्हणके टेस्ट येता तसो हय बट इट्स व्हेरी नाईस इट्स अ व्हेरी नाईस डिश definitely a nice accompaniment to be had with dinner or lunch or whatever. थोडे पापड थोडे दाळे थंय घालल्यारी इट्स लायक अ कोंकणी पापड असले लायक हय लायक अ कोंकणी मील नो कोंकणी हळदी मील बट हांव कसो करचो एक्चुअली हांव आय ईट फिश अ लॉट सो हांव नॉर्मल फिश मील्स आनी सगळें खाता हांगा कोस्टल कर्नाटकांतू कोस्टल उडपीन नॉट कर्नाटकांतू तानी एक प्रॉन्साचे एक चट्टीशे वाडटात दॅट इज अ लिटल तुळू कळ्ळो त्या तुळू एक डिश आसा सो ताका प्रॉन्स चटणी म्हणून पितात तांणी सो दीस गिव्स मी
It almost feels the same, but yeah, it's a vegetarian version of the prawns chutney. So definitely try it at home. Thank you for watching. I'll see you in the next one.